साळ न्हंयत आदीं शेतकां, शेवटे, पालू, तामशे धरून जायतें नुस्तें मेळटालें, पूण आतां तें नुस्तें मेळनात म्हूण नुस्तेमार सांगतात. न्हंयत वाडिल्ल्या प्रदुशणाक लागून नुस्त्याचेर परिणाम जाला खंय. आयकात नुस्तेकारांचें म्हणणें. पयलेसून पांयच पाराच्या जसून आमी आज मेरेन देखून नुस्त्या धंदोच. आमी खुंटावण बी आसलेले पयलीं आमचे, आमी शेवट्यो बंद केल्यो. बोटकार बी त्रास जावपाक लागले, बोटींचेर बी लागपाक लागले. तेजे फाटल्यान आतां आतां देखून आमकां तेजे फाटल्यान कांटार घेवन जाय. कांटार बोटी प्रोब्लेम कोताय बोटकारूय. शेवटी नेटाचे घालप आनी पिंजप आनी काबार करप तेश करून आनी आनी आमकां फिशींग करूंक मेळना. तेंचे वयल्यान त्यो ऑटो स्पोर्ट बोट्यान येताय. आमगे येवजना येयले जाल्यार तशें गेले जाल्यार त्यो व्हडल्यो बोट्यो सकयल्यान तशें करून आनी नुस्त्याक करपाक म्हणल्यार मेळना. खंयच्या टायमार वचपाक त्या शेतकां शेवटे, तामशे, पालू बिलू ते सोगटे मेळटाले. सोगटी भाशे मासोळी आसली. आगुडी, मोरी देखून मेळटाले न्हय आमकां. इतुले मोरी, आगडी देखून मेळटाली. आतां ती मोरी, आगडी म्हणल्यार नायच. मोरी, मोरी हे न्हंयक येताले हय. भितर. शाक सोगटे सोगटे येताले, सोगटी मासोळी. ना म्हणल्यार मासोळी ना. हांगे रिवर म्हणल्यार सांगेची पोट भरपाचे लोकांक. आखे तिसरी बिसरी पोण बी जोब बी पोण आनी ते जोब बी पोण आनी ते पुलिसांनी चालू सोगटे आखे हेजे बोटी उदका बिदकाचे तेजेर कांय मेळना. जोबूय पोणाय, तिसरे बी पोणाय. आतां म्हणटा कालवो म्हणटाय पोटाय, पूण पळय चोडी तशें करून शेवटी आम इतलें रिवर आमगे बरें आसलेलें. आमगे इतून मोबरा गोंयच्या नासलेलें पयलें. आनी तें सोडून पोल्युशन जालें, तेजेर हें जायना कांय. पयरी सोन येता, सकलूय सोन येता, तसो जाला. आमी न्हंयत वयताय आमगेले, म्हणल्यार कालवां वयताय तिसरे काडूंक. मागीर अमके टायमार म्हणजे पाणी मेळटा ते प्रमाण वयताय आमी. पाणी मेळटा ते टायमार वयताय. उदका सुकती आसता वयताय. उदक भरलें म्हणटकीर येताय घेवन ताण. ते बोटयो बी येताय, म्हणल्यार आमकां बरें कास्तीक जाता वसाड बी. व्हडली बोटी. व्हड बोटयो आनी हे ते स्पीड बोट करून वयताय, ट्युरिस्टां घेवन भोंवताय तेश करून. मेळटा म्हणल्यार तितून न्हय रे, पयलीं मेळटा तेश करून ना. आतां सगळीं चडो जावन जालें म्हणटकीर धंदो मातशें चलना. तुमी सकला वयर सकल जाता, हय. प्रुडंटा खातीर सावियो डायस.